तो जालो तांचो वाद बी सोंपलो सगळे जालो विषय सगळो सोंपलो द एंड मोग आसा ती राग आसता मोग आसता थंय खंय राग आसता मंत्री तवडकर आनी आमदार गावडे हांच्या मदलो प्रश्न सुटावो जावन खंय वाद सोंपलो विषय सोंपलो द एंड म्हूण बीजेपी स्टेट प्रेसिडेंट दामू नायक सांगतात। एक प्रकारचे पोरकटपणा नाव पिड्यार करपाचे प्रकार खंय सुरू आसा हे चुकीचे अशें ते म्हणटात। त्याच प्रमाण लोकशाहीन मिडिया प्रश्न करतात तेन्ना जाप दितना केन्ना केन्ना तात्काळ जाप दिवप जाता आनी केन्ना केन्ना स्लीप ऑफ टंग जाता। देखून जबाबदारीन वागप आनी जबाबदारीन विधान करप हे तितलेंच गरजेचें, कारण ताका लागून एकामेकाक काउंटर स्टेटमेंट करून हे दुस्मान आशिल्ले भशेन जाता म्हणून बीजेपी स्टेट प्रेसिडेंट दामू नायक उलयले। तूच वाडयता मरे परत तेच विचारता आनी तूं तेच वाडयता तो जालो तांचो वाद बी सोंपलो सगळे जालो विषय सगळो सोंपलो द एंड। ह्या दिसा कशें आसा एक प्रकारचे पोरकटपणा आनी तुगेलें केस्तांवां वांटून आनी नांव पिड्यार करपाचें एक चल्लां। कालच कोणें व्हिडियो परत शेअर केलो तातूंत भितर अध्यक्ष म्हणून हांव गुंडांक सपोर्ट करता किंवा कोण तरी एकल्या सुरेश नायक म्हणून आसा तो म्हगेलो सोयरो बीन म्हणून व्हिडिओ व्हायरल जाता ते सगळ्या मनशांक विचारता मातशें सोदून काडात तो म्हजो खंयच्यानचो सोयरो जाता तो म्हाका तरी सांगात खंयचो तो मामालो आत्यालो काकालो खंयचो आसा तो तरी म्हाका मातशें सांगात। नांव पिड्यार करपाक लागून आनी कांयच मेळना म्हणून हें वाडदिवसाक अनेक लोक आयले ते लोक घरा कडेन आयले कोणें केक बरयलो म्हाकाय खबर ना त्या बोवळ्यान भितर कोणाचे कॅरेक्टर आमी विचारना हांव पयलींच आमी सांगलां म्हज्या व्हिडियोंतल्यान हांवें हें क्लियर करून आतां हो दुसरो आनी सगळे प्रश्नाचेर आमी जेन्ना पळय उलयना न्ही म्हणजे उत्तरे जर दिलें ना जाल्यार अर्दे लोकांक समजता वो वगीर रावलो म्हळ्यार हें खरें आसतलें म्हणून आयज तो व्हिडियो व्हायरल करपाचें फाटलें कारण कितें तेंय म्हाका खबर ना म्हणटकीर त्या हातूंत भितर ह्या सगळ्या खंयच्या रामा काणकोणकराचे खंयचे एटॅकाचे प्रकरणां आसतलें मागीर तातूंत भितर खंय कोण पयर धरला तो ताजे बरोबरचो फोटो आसा तो कार्दोजो ताजे बरोबर तो सुरेश नायक आसा कितें तरी म्हणटा बुकी कितें तरी आतां हें सुद्दां म्हाका खबर ना। आतां दामू नायक केन्नाच्यान गुंडा बिंडा हें सगळें और असले घेवन भोंवपाक लागलो तर आतां म्हाकाच प्रश्नचिन्ह पडला आनी तो म्हजो सोयरो खंयच्यान सोयरो तोच म्हाका खबर ना म्हणजे नायक नांव आशिल्लें आडनांवान आशिल्लो तो सोयरो ताजे जाल्यार तो म्हजो रिलेटीव म्हणून घालप आनी परत बरोबर न्ही हें चुकीचें तर लोकांक कळपाक जाय म्हणून। तुमी लास्ट टायम तुमी सगळ्या आमदारांक समज दिल्ली न्हू समज दिता आसतना आतां परत सेम आमदार परत उलोवपाक लागले तुमी ह्या फावटी तांकां परत समज दितले। एक आसा की केन्ना केन्ना लोकशाहीन पत्रकार जेन्ना प्रश्न विचारता तेन्ना तात्काळ करून ते उत्तर वता आनी केन्ना केन्ना स्लीप ऑफ टंग जाता। जबाबदारीन वागप आनी जबाबदारीन स्टेटमेंट करप हें तितलेंच गरजेचें आसा आनी मागीर तो चुकीचो स्टेटमेंटा लागून उलटो दुसरो आसा तो मागीर परत कावंटर आनी स्टेटमेंट काडटा तो कावंटर काडटकीर ते कावंटर करता आनी अशें जाता की जणू काय हे सगळे दोगी दुश्मन हे दोगी गोंया खातीर वावुरता गोंय लोकां खातीर वावुरतात आनी त्या खातीर एका पार्टीन आशिल्ले हातूंत भितर तुमी जाल्यार ताजो येदो व्हडलो हें आसा तशें कांयच ना। प्रश्न मिटलो न्हू आतां दोगांचो प्रश्न मिटलो। दोगांची कित्याक आसता तुमच्या पार्टीन तवडकर आनी गावडेची कितें भांडणां आसता पडटले लास्ट टायम पण हेच मोग आसा थंय राग आसता।